सर्क्युलरान हाडल्या तांकां. पूण कांय देवळांनी अजूनही CCTV जे त्यांची देवस्थान समिती आहा ते कांय लावंक ना. ताका लागून ती चोरये जातात आमकां दिसता. तुमी तेजेर कितें आनी एक्शन बीन किंवा तांकां आपोवन विचारलेले? आमी खुबदां तांकां देवळाची कमिटी बी आसा न्ही तांकां आपोवन हांगासर खुबदां मिटींग्स घेता. आमी मिटींग घेतात तांकां आमी सगळ्यांक सांगलां की तुमचे सेक्युरिटी आसा न्ही मातशें वाडया म्हणून. सेक्युरिटी बी कशें इवन टॅक्निकल सर्वीस सेक्युरिटी CCTV मागीर वॉचमॅन अशें दवरा. प्लस तुमचे ते ग्रील बी आसा न्ही स्ट्रॉंग करा म्हणून. आनी पिरियडिकली आतां कमिटी मेंबर्स केन्ना केन्ना मदीं रातचे समज तुमी सगळे देखरेख सारके आसा काय ना ते एक विजीट करपाक जाय. विजीट केल्यार आमकांय मातशें प्रेशर जाय. आतां देवळां खूब आसा आमचे कडेन. प्रत्येकाक थंय पुलीस घालप इट इज शक्य ना, पॉसिबल ना. बट आमी जाता तितके आमचे कडेन 3 रॉबोट आसा. 3 रॉबोट आसा. मागीर रॉबोट म्हणजे आमचे PCR व्हॅन्स आमी 3 आतां रिसंटली 2 नवीन एड केला आमी. एक टोटल 5 आसा ना टोटल आमचे कडेन 3 आसा रॉबोट व्हेकल. हे 2 रॉबोट व्हेकल आमकां आतांच रिसंटली अबाउट चवथीचे तेजे पयलीं आमकां थोडे दीस पयलीं 8 दीस पयलीं आमकां एक मोपाक दिला आमी आनी एक दिला मांद्रे. सो टोटल पयलीं फक्त एकूच आशिल्लें आख्खे पेडणे. आतां टोटल 3 आसा. तशेंच रॉबिन्स आसा मोटरसायकल पेट्रोलिंग आसा आनी हायवे पेट्रोल आमकां एक आसा आनी एक आमकां आसा पिंक फोर्स. सो इतके आमचे डे नायट आमी पेट्रोल करतात. बट एरिया आमची खूब व्हडली आसा, वास्ट एरिया आसा आनी प्लेसीस बी खूब आसा. सो तितून कितें जाता थंय आमी शक्य आसा थंय करतात. आनी आमकां एक चॅलेंज कसो की आमकां महाराष्ट्र बॉर्डर सामकी तेंकून आसा आनी वाटी खूब आसा. चोरया वाट खूब आसा म्हणजे धाकटे वाटी आसा. तितून आमकां कंट्रोल चॅक करपाक मातसो डिफिकल्ट जाता. चडशे हे खंडपेट देवळांचे आसता नाका तुमी खाली करा चॅक करा परत तुमी अकाउंट करून परत खाली करून तुमी हे करा अकाउंट करा. सो दॅट चड व्हडलो तुमी पिरियड दवरलो आनी ती समज कितें चोरी जाल्यार मागीर एमावंट ही चड आसता. सो ते फंड पेटी तुमी रेग्युलर दवरप. दुसरो म्हणजे आतां हे रेवेचे खुबशे ट्रक भायर सरता. खंयच्यान रेंव येता ती कळना. तेंचेर तुमचो वॉच आसा काय? आतां ट्रक्स पळय आतां हायवेचेर खूब ट्रक्स मुवमेंट आसा. हायवेचे ट्रक्स आमी थंय आमी चॅकींग अशें कांय करिना. खंय हेजेर BCBचेर आमकां 3 बॉर्डर चॅकपोस्ट लागता. एक किरण फणी आसा, एक आमकां आसा तो पत्रादेवी असो लागलो आनी नैबाग 3 आमकां लागता. सो 3 हेजेर आमी ताका स्टॉप करून आमी चॅक करना तुमी भितर कितें हाडटा कित्याक तांकां हॅरेसमेंट जाता म्हणटा ते. आनी आमकां इन्स्ट्रक्शन्स आसा वयल्यान की अननेसेसरी तांकां स्टॉप करना. ओन्ली तांकां स्टॉप करा की स्पेसिफीक इन्फॉर्मेशन आसा आमची. नैबाग म्हटलें तुमी नैबागांतल्यान खुबशी रेती काडली वयता. हेचेर तुमचो वॉच आसा काय? आमचो वॉच आसा. तशेंच तुमकां सांगलें आमी आमचे PCR व्हॅन्स बी आसा प्लस आमचे रॉबोट आसा आनी तेजे शिवाय पुलीस स्टेशनचे जिप्स ते रातचे पेट्रोलिंग करता डे नायट पेट्रोलिंग करता आनी तेजेर आमी वॉच दवरता. प्लस आमचे कोस्टलाचे चॅकींग आसा, मायन्स डिपार्टमेंट आसा, सगळे चॅकींग करता तेजेर. जाता तितके आमी तांकां कर्टेल करपाक आमी आमचो फूल म्हणजे 100% आमचे एफर्ट्स घालता. पूण फाटल्या चवथीच्या दिसांनी खुबशी रेंव थंयच्यान गेल्लेली आसा. चवथी दिसांनी सगळे लोक आमचे पुलीस सगळे बिजी फेस्टिवल सिजन आशिल्ले चडशे अरेंजमेंटाक. बट आमी तेजेरूय आमचो पेट्रोलिंग मेंटेन केल्लो आमी. आनी चॅकींग चालू आशिल्लें आमचें. बट आमकां अशें कांय कोण अशें रेड हँडेड अशें कांय मेळूंक ना आमकां. बट आमी पेट्रोलिंग आमचें मेंटेन करून दवरला. तितून हायकोर्टाची ऑर्डर आसा ते प्रमाणे आमी तांचेर सारको चॅक दवरता. चॅक्स एंड बॅलन्सींग आसा.